व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? आयज हांव गाडी चलयन आसलो. आयज गाडी चलयतालो म्हाजो डॅडी आनी आमी वयताले फोंड्या सायडीक. सो म्हटलें पयलीं तुमकां हांगासून व्यू दाखयत आनी फोंड्या कितें तरी काम आसलें तेका लागून वयताले. सो आमी डायरेक्ट 11:15 सुमार अशे पावले फोंड्या. आनी थंयसर पयलीं म्हटल्यार आमी गेले बोरे नवदुर्गाच्या देवळान. थंयसर म्हटलें तुमकां देवळाचो एक मस्त पैकी व्यू दाखय. हांवें हें देवूळ केन्नाच पळोवंक ना, फर्स्ट टायम हें देवूळ हांवें पळयलां. भितरूय पळयत जाल्यार एकदम जबरदस्त देवूळ हा. मागीर म्हटलें देवळान भितर वचून मस्त पैकी पांया पडया आनी देवीचें दर्शनूय घेवया. भितर सुद्दां एकदम ओल्ड आनी एकदम पोव सारकें देवूळ आसा. थंयसर देवीचे पांया पडले. तुमी बी पांया पडा आनी म्हणा नवदुर्गा देवी तूं पाव. मागीर भायर येत जाल्यार थंयसर एक हनुमान मंदिर सुद्दां हा. थंयसरूय मातशे पांया पडले आनी मातसो फुडें येत जाल्यार एकदम नेटान लग्न चल्लेलें तेवूय म्हटलें मातशें भायरसून पळोवन या. लग्न बी पळयत पळयत मागीर आमी म्हटलें खंय तरी या. तेका लागून आमी भायर सरले वयपाक सिद्धनाथ टेम्पलान. थंयसर कोणाचें तरी रील शूटिंग चालू आसलें. तें पळयत पळयत म्हटलें देवळान मातशें देवाचें दर्शनूय घेवया. भितर गेलीं पांया बी पडलो. हें सुद्दां देव एकदम ओल्ड आनी हें हांवें पयलीं रिलानूय सांगलां. हें वन ऑफ द ओल्डस्ट टेम्पल इन गोवा आसा आनी हांगासून जो व्यू येता तितून 60% गोवा कवर जाता. हांगासून तुका ऑलमोस्ट आख्खें गोवा दिसता. व्यू बी पयलो मस्त पैकी आनी मागीर फायनली आमी भायर सरलीं घरा येवपाक. घरा येताना एकदम मस्त पैकी सनसेट वाटेर दिसलो. तो म्हटलें तुमकां दाखोवया आनी हांगासून म्हणटा तुमकां बाय. चला वचा, न्हिदा, गुड नायट.